Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हरगान जेजो, हरगान जेजो, होगलाब जेजो, होगलाब जेजो, महिमा जेजो, महिमा जेजो, स्तुति जेजो, स्तुति जेजो, वंदन जेजो, वंदन जेजो. Hallelujah. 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 जेजू आपल्या शिसांक घेवन एका वरी विंगड सुवातेक मागणें करूंक म्हण गेलो, एका दोंगराचेर गेलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो, जेजूच्या पाशावाची घडी लागीं आयिल्ली आनी जेजू आपल्या पाशावा विशयान जेजूचे ताच्या शिसां कडेन उलयलो, कश्टां विशयांत उलयलो, ताणें सोसूंक आसच्या वावूंक आसच्या कुर्सां विशीं उलयलो, ताणें सोसूंक आसच्या त्या मरणा विशीं उलयलो आनी दूख बें भिरांत असल्या घडये जेजू शिसांक घेवन दोंगराक मागण्याक गेलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो, त्या दोंगरार घडलें दुसऱ्यांच कितें दूख जेजू घेवन गेल्लो की सगळें एका रितीच्या संतोशान बदललें. जेजूचें एका रितीन दुकांनी भरलेलें तें मुखामळ परजळान भरलें, दोवें तें परजळटलें, उजवाडा दितलें आनी त्या रितीन थंयसर बदललें. थंयसर वरतो संतोश दिसून आयलो, वरतो आनंद दिसून आयलो, सगळें बदललें. जेजूचें जिवंतपण अशें एक रूप थंयसर पळोवंक मेळ्ळें. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो, दोंगर देवाच्या वस्त्याक वस्त्योसो संकेत जावन आसा. दोंगर एक पवित्र सुवात जंयसर देव वस्ती करता आनी आज हांगासर एक दोंगर आसा. पवित्र येवकारिस्तांत जेजूचें हाजीरपण एक दोंगर आनी थंयसर पवित्र देव उंड्या रुपार वस्ती करता आनी आमचे कडेन उलयता. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जेजू कडेन थंयसर बाप उलयलो, देव उलयलो, हो म्हजो मोगाचो पूत म्हूण सांगा लागलो थंयसर. आनी तसो देव जेज्या मुंड्या रुपार मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलो जेजू क्रिस्त आमचे लागीं उलयतलो. बाबा भयणीनो, एक घंटो आमी जेजू सांगता करशितले हांव. आमी बहुशा कितलीं जाणां हांगासर येतना बेजाराय घेवन हांगासर आयल्या हांव. आमच्या कुटुंबाचे कश्ट आमी घेवन आयल्या हांव, आमच्या जिविताच्यो सोलवण्यो आमी घेवन आयल्या हांव, आमच्या जिविताची निराशपण आमी घेवन आयल्या हांव. पूण आज जेजू हांगासर आसा. त्यास जेजू शिसांक थंयसर रुपांतर जालो जेजू पळोवंक मेळ्ळो, तसो जेजू आमचें जिवीत रुपांतर करतलो. त्या सोम्याक आमी समर्प्या, आमकांच समर्प्या, आमचें जिवीत ताका समर्पया, आमचे कनबजराय ताका समर्पया, आमची पिडाशिरा ताका समर्पया, आमचें दुखाभरीत ह्या खंयच्याय काळोखाचें जिवन ताका समर्पया. तो आमकां परिवर्तन करतलो. जेजू थंय आमचें जिवीत बदलतलें. दिंबेर पडया, सोम्याच्या सांगातपणाक आमी प्रवेश जावया. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां, हांव आशेतां. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां, तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां, तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां, तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. फाल्यां कितें घडत तें हांव नेणा. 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 पुरो तुजो मोग म्हाका हें हांव जाणा. पुरो तुजो मोग म्हाका हें हांव जाणा. फाल्यां कितें घडत तें हांव नेणा. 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 पुरो तुजो मोग म्हाका हें हांव जाणा. पुरो तुजो मोग म्हाका हें हांव जाणा. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. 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 सोम्या, आमचें जिवीत सगळें तुज्या हातांत आसा सोम्या. ह्या संवसारांत आमी जियेता. आज कितें घडटा, फाल्यां कितें घडटा, आमच्या जिवितांत मुखार कितें घडटा सोम्या, आमी कांयच नेणा. पूण आमचें सगळें जिवीत सोम्या तुजेर अंदर आसा. तुज्या मोगाचेर जेजू आमी जिवन आसा सोम्या. सुकोन गेल्ल्या भुंयक आपुरबाचे पावस पडटा आसतना, ती भूंय भेजता आसतना कसो जीव थंयसर भरता, कश्यो जरी फुटोवन व्हाळोन येतात, नितळ उदक थंयसर व्हाळटा, त्या भाशेन सोम्या आमचें जिवीत सुकोन गेल्ल्या त्या धरणी बरी तुज्या मोगान सोम्या, मोगाचो पावस आमचेर पडटा आसतना, तुज्या मोगाचो पावस आमच्या कुटुंबाचेर पडटा आसतना, तुज्या मोगाचो पावस आमच्या फिरगतीचेर पडटा आसतना सोम्या, त्यो करपेच्यो जरी वाळटात, जिविताच्यो जरी वाळटात, संतोश आनी समाधानाच्यो जे जरी उमाळून येता सोम्या तुजे तावन. आनी त्या संतोशांत आमी जियेता हांव सोम्या. आज हे आमचें जिवीत तुका समर्पीत हांव. फाल्यां कितें, परवां कितें आमी चिंतीन हांव सोम्या. आमकां एक मात्र तूं आमचे संगता आसल्यार पुरो. तूं आमचे संगता आसाय तोच समजो संतोश घेवन सोम्या तुका आराधन करूंक आमी आयल्या. आमचें जिवीत तुका समर्पीत हांव. दुखाच्या कोंडान संवसार बुडून गेला. दुखाच्या कोंडान संवसार बुडून गेला. सुखाच्या राजाक तुज्या पोशेला. सुखाच्या राजाक तुज्या पोशेला. दुखाच्या कोंडान संवसार बुडून गेला. दुखाच्या कोंडान संवसार बुडून गेला. सुखाच्या राजाक तुज्या पोशेला. सुखाच्या सुखाच्या राजाक तुज्या पोशेला. तुजो मोग करून सोम्या जेजू हांव आशेतां. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. सोम्या, दुकाळ संवसार आमी घेवन आयला हांव. दुकाळ संवसार तुका भेटयता हांव सोम्या. आयच्या संवसारांत आमचे भोंवतणी दूख बरोवन गेलां. सोम्या मनीस ह्या संवसारांत येवच्या अनवारा वरवीं कश्टोन थकून गेला. वारें वादळां आवरू आनी कितें नैसर्गीक दुरांतां आमचे मदें घडोवनच आसात. सोम्या मनशाचें जिवीत हर एक दीस दुकान भरता अशें आमी पळयता. सोम्या जेजू ह्या संवसाराचें सगळें दूख तुजे मुखार हाडटा. सोम्या मारेकार पिडा आमचे भोंवतणी विस्तारल्या. ह्या मारेकार पिडे वरवीं आत्मीक जिवन आमचें सोम्या सुकोवन गेलां. सुकी दाड आमचे ती बरोवन गेल्या. सोम्या जेजू हर एक दीस आमकां तो दैवीक संतोश भोगूंक कश्ट जातात. संवसारी जिविताचें वसन आमकां भोगूंक मस्त कश्ट जाता. सोम्या हें सगळें आमी घेवन तुजे सरशीं आयल्या, तुका आमी समर्पिता आनी सोम्या आमचें जिवीत तुका भेटून दिता. तुझे विण कितें हांव करूंक शकना, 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 तुझे शिवाय कोणूच आदार म्हाका ना, तुझे शिवाय कोणूच आदार म्हाका ना. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां, तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां, तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां, तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. सोम्या आमचें जिवीत संपूर्ण तरान तुका भेटोवन दिता. ह्या संवसारांत तूं मात्र आमचें सर्वस्व. सोम्या आमचें जिवीत, आमची खंत बेजाराय, आमची पिडा शिडा, आमचें दूख सगळें तुवें मात्र सोम्या कान उडोव येत. सोम्या पेद्रू भियेल्लो, पेद्रू खंतीन भरिल्लो. सोम्या तुवें कंडी जावं न्ही, हे कश्ट सोंसचें नाका. सोम्या तुवें कुरीस वचो नाका. सोम्या तुका येवचें नाका म्हूण ताणें म्हळें. आनी तुवें ताका म्हळें चल म्हज्या फाटल्यान सैताना, चल म्हजे तोंड पयसर. कित्याक कश्ट सोंसूंक गो ताका नाका आशिल्लें, तुकाय कश्ट येवचें ताका नाका आशिल्लें. पूण सोम्या असलें कुडू बोगरां काण घेवन तुज्या बापा थंयची मागून गेलोय. असल्या बिया मदें पेद्रूय थंयसर गेल्लो आनी त्या वेळार जेजू तुज्या त्या सांगातपणा सगळें बदल्लें. सोम्या कितें दूख घेवन तूं गेल्लोय की तुज्या बापान सगळें संतोशांत आनी उजवाडान बदल्लें. आनी कितें पेद्रू थंयसर आपलें दूख घेवन गेल्लो की सगळें ताका बदल्लें. थंय वैभव तुका पळोवंक मेळ्ळो. संवसाराचें कश्ट कांय न्हय, ह्या संवसारांतलें दूख कांयच न्हय, बगार तुजें सांगातपण, तुजो मोग, तुजें दैवीक सकत सोम्या तें आसल्यार पुरो, दुसरें कांय नाका म्हणलें पेद्रू म्हणप भोगलें. हांव आमी हांगाच रावया म्हणालो तो. सोम्या तुज्या त्या दैवीक सांगातपणांत म्हाकाय आज भोगूंक दी. ह्या खातीर जेजू तुज्या पांयां तडी हांव आयलां. दर्शन दी सोम्या व्हडका कुळतीन तुज्या, दर्शन दी सोम्या व्हडका कुळतीन तुज्या, शांती लाभय दयेन आत्म्याक म्हज्या, शांती लाभय दयेन आत्म्याक म्हज्या, तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां, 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 तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू, वाशेता. Hallelujah, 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 hallelujah. आमच्या सोम्या तुका मानली उपलाभ तुका जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. बश्यां बाबा भयणीनो, एक घडी बोर आमी सोम्याचेर दिश्ट करया. आमचे जिवीत सगळें जेजू सरशीन हाडया. बाबा भयणीनो, आमी सगळ्यांनी जिवितांत सलवणी भोगल्यात हांव पुरो. आमकां सगळ्यांक मुस्त जाणांक जिवीत जड जालां म्हणले बरी जावं पुरो. आमच्या जिवितांत पिडा शिडा सोसूंक तांकनासतना आमकां मस्त पुरो जालां जावं पुरो. आमच्या मनशांनी आमकां जायते फावटी मोग दिनातल्या वेळार आमी मस्त ताजे विशयान तकले गांठोवन मस्त निराश जाल्या जावं पुरो. आमच्या अस्कतकांचेर झुजोन झुजोन आमी मस्त सलवल्या जावं पुरो. मस्त रितीचे निराश म्हूण आमच्या काळजान भरलां जावं पुरो. मस्त जाणांनी म्हणल्या उतरांनी आमच्या काळजांत जायते घाय जाल्या जावं पुरो. मोतीक आमच्या मस्त रितीने काळो कायलो जावं पुरो. पूण बाबा भयणीनो, सोमी उजवाड, सोमी सकत, सोमी आमचे बोळ, देव आमचे संगत आसतना आमकां कितें गरज दुसरें कितें आमी भिवचें? तांबड्या दर्या लागीं इस्रायल परसा भियेली न्ही एका घडये. पूण कितें घडलें? मोयजे कितें म्हणालो? भियेनाकात, देव आमचे खातीर झुजता. देवाक सकट बदलूंची सकत आसा. आमी विश्वास करच्या देवाक दुखांतलें संतोशान बदलचें, काळो कासलो उजवाडान बदलची आनी मनशाच्या जिवितांत बें आसलें धैर्यान बदलचें, सलोवणींतलें जैतान बदलचें, सगळें देवाक साध्य. हर एक घडीत देवाच्या हातांनी जाल्लें आमी पळयतना आमकां स्पश्ट जाता. वसू देव इस्रायल परजे सांगता रावलो, तांकां मान्नाचें खाण अरण्यांत खावंक मेळ्ळें. वसू देव इस्रायल परजे सांगता रावलो, बसयल्या गांवाक 40 वर्सां तांणी पयण करूंक पडले. ह्या 40 वर्सांनी तांणी त्या सगळ्या अरण्यांत दवरी हर एक गांवाक येतना थंयसर त्या लोकांचे जैत व्हरून त्या बसयल्ल्या गांवाक पावस साध्य जालें. कित्याक देव तांचे सांगता आसलो. कितें व्हडलीं वारें वादळां आयिल्लीं, कितल्यो सलवण्यो तांकां आयिल्ल्यो, तरी पूण ते भियेले नात. कित्याक देव तांचे सांगता आसलो. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आमी कित्याक भियोवचें? आतां तसो देव म्हज्या आनी तुजें सांगता ना गे. तसो सोमी आमच्या जिवितांत आमच्या कश्टांनी आमच्या सांगता ना गे. आमी कित्याक भियोवचें? बाबा भयणीनो, वस्तू सोमी न्हय गे त्या कश्ट जाल्या लोकां संगी रावल्लो. कितलोसो लोक विश्वासून ह्या सोम्या तर्शीन आयलो आनी सोम्या तर्शी आयिल्ले तेदळा तांकां बरी भलायकी मेळ्ळी. रस्त्या देखीन लोक थंयसर पिडेस्तान अन्न दवरतलो त्या सोम्याची सावळी पडली आनी ते गूण जाले नात गे. 12 वर्सां पिडे नासती एक स्त्री लोकांच्या जम्या वते केवळ रिगोन एक स्पर्श जोडून ती बरी जाली ना गे. वारें वादळ दर्यांत आयलें तरी त्या वाऱ्या वादळा वयल्यान जेजून आपलो हात धरलो देखून पेद्रोक उदका वयर सोलोंक जालें ना गे. लाजर मरोन 4 दीस जाल्ले, पूण 4 दीस जाल्लो लाजरस मरोन कुसून गेली कूड परत जिवन जाली ना गे. सोम्या कितें आसात? देव सकट बदलूंक शकता. आनी असल्या देवाक भावा भयणीनो आमी आमचो देव म्हण आमी वळखता, तसो मोग करता आनी आमचो तो देव आमचो स्वामी आमच्या संगत जाता. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. तुमची जाप सर्वेस्परा आमच्या रक्षक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा आमच्या रक्षक आमी तुका उगडशिता. परत म्हणया, सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा आमच्या रक्षक आमी तुका उगडशिता. परत एक पावटी म्हणया, सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ आनी म्हजें रक्षा कवच. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा तूं म्हजो सूर्य आनी म्हजें रक्षा कवच. सर्वेस्परा तूं आमचो रक्षक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा तूं तुजेर विश्वास दवरतल्याच्या सर्वांचें रक्षक आनी कवच. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें खडाप. सर्वेस्परा आमच्या रक्षकाक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा तूं म्हजो आसरो आनी तूं म्हजें दायज. सर्वेस्परा आमच्या रक्षकाक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा कश्टां म्हळ्यार तूं म्हजो आसरो. सर्वेस्परा आमच्या रक्षकाक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा वाऱ्या वादळांनी तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें रक्षण. सर्वेस्परा आमच्या रक्षकाक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा कश्टांच्या दिसा तूं जावन जाय म्हजो आसरो. सर्वेस्परा आमच्या रक्षकाक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा कश्टांच्या वेळार सदांच तूं म्हाका आधार दिवंक राखून आसाय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षकाक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा तूं म्हजें भद्रतेचें कोटें. सर्वेस्परा आमच्या रक्षकाक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा देंवसाराच्या सर्व बळांत म्हाका रक्षण दिवचें रक्षणाचें कोटें. सर्वेस्परा आमच्या रक्षकाक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा म्हाका तुमचो द्वेश करतल्याच्या हातांतलें आनी म्हाका नाश करतल्याच्या हातांतलें तूं राखताय आनी सोडयताय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षकाक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा शिकारेकराच्या पासांतलें सुटयतल्या त्या सुकण्याक रक्षण दितल्या बरी शिकाऱ्याक तूं म्हजें रक्षण. सर्वेस्परा आमच्या रक्षकाक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा कोठेपण आधार तेंच्या हातांतलें तूं म्हाका सोडयताय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षकाक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा एक पटी हांव बोब मारतना तूं म्हाका आयकताय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षकाक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा तुज्या मोगाच्या पाकाडण्याच्या सावळेंत तूं म्हाका दांपून राखून उरताय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षकाक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा तुज्या पाकाडण्यांनी सवस्तकाय घेवन तूं म्हाका उडो उडोवन व्हरताय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षकाक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा आमचे मदली पिडा शिडा तुका आन उडयताय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षकाक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा तूं सकट पिडेस्त आमचो वयस जावन आसाय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षकाक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा कश्ट जातल्यांची बोब तूं आयकताय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षकाक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा रडटल्यांची दुकां तूं पुसताय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षकाक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा खरेपणी मी काळजांत उलो मारतना तूं आमच्या लागींच आसताय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षकाक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा तूं आमकां बाचाव करूंक आयलाय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षकाक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा पादलेल्या जारीच्या तालवारी बरी ते तुज्या दैवीक उतराच्या सक्त्यान आमकां निवारताय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षकाक आमी तुका उगडशिता. सर्वेस्परा दुस्मान आवराच्या लोटा भाशेन येवन म्हाका ते नाश करतना तूं तांच्या मदल्या म्हाका बचाव करताय. सर्वेस्परा आमच्या लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका ये सोमया. इतलें सांगून जातस सुमार 8 दिसां उपरांत पेद्रोक जुवांव आनी जाकोबाक सांगता घेवन जेजू मागणें करूंक म्हूण एका दोंगराक गेलो. मागण्यार आसतना ताचें मुखामळाचें सारकें बदल्लें आनी ताचें वस्त्र परचळीत धवें जालें. आनी आपले दोग जाण ताच्या लागीं संभाशण करतले, तो मोयसे आनी एलिया. ते मायमेन बरोवन परजळतले. ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळ जेरुजलेमान तो कशें संपूर्ण करतलो त्या विशीं ते उलयतले. ते जेजूक सोडवेच्या आदीं पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री आमी हांगाच आसलेलें बरें. अशें ते उलोवन आसतनाच कुपान येवन तांचेर दांपाण गेलें आनी ते कुपान त्रिकतना ते भियेले आनी कुपान तो एक ताळो तांकां आयकलो, ओ म्हजो मोगास पूत, हांवें मिसून काडलो ताका तुमी आयका. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, एक ल्हानसो नियाळ आमी करया. आज जेजूच्या रुपांतराची परब, फिस्ट ऑफ ट्रान्सफिगरेशन, आनी ह्या परबे दिसाच आमकां आराधनांत ह्या उंड्या रुपाराच्या जेजू सांगता ते रुपांतराचो अनुभव जोडचें एक वरतें भाग आज आमकां फावो जालां. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. बाबा भयणीनो, परिवर्तन जाल्ले कितलेशे व्यक्ती हांवें आनी तुमी पळयल्यात. एक मनीस हांवें पळयल्लो, मार्गार पियोवन मार्गार पडटलो. भजी थर्ड क्लास मनीस म्हूण सांगल्यार एकदम थर्ड क्लास मनीस, कांयच मनशा रुपासूय न्हय म्हणयात, त्या रूप त्या मट्टाक गेल्लो मनीस. हो मनीस वचोन एका रितीरेन भाग घेवन पडटा गेल्लो, एक रितीर केली बरें जालें म्हण ताका भोगलें, परत आनी एक रितीर गेलो. अशें पटापट थोडे रितीरेन गेल्लो मनीस बाबा भयणीनो, कोणेय चिंतूंक नातलो मनीस, गट्टार आनी चरंडेनी पडून असो मनीस आज एक भोवसो अपुरबायसो मनीस हांव जियेता म्हूण सांगूंक म्हाका मस्त ताका पळयतना मत्तो संतोश भोगता. घडता आसलें देवाच्या सांगातपणान कितेंय जावये, खंयचोय मनीस आमी चिंतलो तो युजलेस कांय प्रयोजना पडना म्हणलोय तो देवा ती श्रेश्ठ मोलादीक दिर्वें दावयेत भाव भयणीनो, ती देवाची व्हडविकाय. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. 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 आयच्या देवाचें उतर आमी आयकलें. पळया मनीस कितें चिंता, देव अनेकच करता. जेजू मागण्याक गेलो. मागण्याक येता आसतना आमी जेजू कित्याक गेलो, खंयच्या परिस्थितीन गेलो म्हूण समजोवचें चड गरज. देखून लुकाच्या वांजेलान तुमी पळयतात जाल्यार 9व्या अध्यायांत हें वाचप आमी पळयता. जेजू रुपांतराच्या घडी ताचे ताबोर पर्वताक वेच्या आदीं ताचे शिसां लागीं उलयल्लें बारी गरजेचें. शिसां लागीं ताचे कश्ट मरणा विशयान पाशा विशयान तो उलयलो. शिसांक हें आयकतना मस्त दूख भोगलें. पेद्रू म्हणालो, सोम्या तुका घडचें नाका, हें तुका घडचें नाका. कोण मनीस हांव आनी तुमी कश्ट घेवन तयार आसात पळया, तुमकां कोणाक आतां कश्ट येतात म्हूण सांगल्यार तुमकां इल्ली पिडा येता, तुमकां इल्लें सोसूंक मेळटा म्हळ्यार कोणी तयार आसा की आमी सुकोवन काडटा, आमकां नाका कश्ट नाकात आमकां. आजकालच्या संवसारांत बिलकूल नाका. आज आमकां खंयच्या रितीचे कश्ट नाकात, आमकां सगळ्यांकी बरेंच दयजे, आमकां सगळ्यांकी भलायकीच दयजे, आमकां सगळें कश्ट नासतना इजी सुलाभायच्या रितीन दयचे तसल्या मनोभावाक आयचो संवसार व्यतेस आसा. आनी असल्या संवसारान पळया जेजू ताचे शिसांचे चिंतापी त्याच रितीन आसलें. सोम्या तुका अशें घडचें नाका. आनी असल्या परिस्थितीन जेजू ताचे शिसांक काणयो न्हू ताबर पर्वताक वेता मागणें करूंक. बाबा भयणीनो कित्याक तो मागोवंक गेलो? बाबा भयणीनो हर एकल्याक आमच्या जिवितांत एक अपुरबायेचें लिसांव जेजू शिकयता. मनशाक कश्ट येतात, मनशाक भोवशा हर एकल्याक सलवण येता. आमी सगळी संवसारान जिवचे कश्टांनी जिवचे कोणी नात, रात नासतना दीस खंडीत ना. आमच्या जिवितांत तें आसाच दोन कुशी, पूण आमी सुकून काडूंक जायना. पूण कितें गरज ह्या कश्टांच्या वेळार मनशाक आमकां गरज देवाचें सांगातपण. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. देवाचें सांगातपण आमकां चड गरजेचें. ह्या संवसारांत आमी कितें जाता गे म्हळ्यार आमी संवसारी संगती मोती काण घेवन चिंतना आमकां ते कश्ट म्हूण बगतात, जड म्हूण बगतात, सोसूंक. आमी देवा थंय गेल्यार मात्र आमच्या कश्टांक आळवाय मेळटा, आमच्या कश्टांक वाट मेळटा, आमचे कश्ट देव बदलूंक शकता, हर एक आमची सलुणी बदलूंक शकता म्हणलें आमकां खंडीत जावन तें भोगता. त्या देखून आज बाबा भयणीनो आमी सबार जाणां आमी कंडिसांनी अनुभव कर केला, जावं पुरो हांवेंय केला, तुमी केला. आमच्या कश्टांच्या वेळार देवाचें सांगात म्हूण आमकां धैर्य दिता. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. देखून आमकां मस्त जाणां आमी थोडे फावटी आमी इतलें आमी पळयलां, थोड्यांनी टेंशन करचें, उलोवचें, कोणा कडेन सांगचें पडटा, कोणा कडेन सांगो मेळना, टेंशन करचें, थोडे आनी कितें करता कोणा कडेन. आमी थंय वेता, देवा कडेन आमी कित्याक येना? देवा कडेन कित्याक आमचें कश्ट सांगूंक जायना? देवा कडेन आमचें जिवीत कित्याक वांटून घेवंक जायना? आमचें आमचें दूख त्या सोम्या लागीं व्हेल्यार कितलें हाळू जाता. मनशांचेर आमी पातयेवन करचें न्ही. मनीस आज आमचे सांगता आतां फाल्यां आमकां पाठ करता, आज आमकां बरें म्हणटा, फाल्यां तुका पाटल्यान दुसरेंच करता. तें मनशाचें सैम स्वभाव तो. पूण देव आमचे लागीं तशें जालां ना. देव आमच्या संगता रावता. God will stand with us in any circumstances. He will be with us. देव आमच्या संगता रावता, तो आमकां सोडून घालिना. आनी हेंच दिसा हांव जेजू शिकयता मागणें गरज. आमच्या कुटुंबांनी आज मस्त कुटुंबांनी आज कित्याक आमी आज अशें घडटा, आमची कितले फावटी आज आमी पळयता थोडी वायट वाटे कितें कित्याक मागणें उणें जालां. सोम्याक आमी मागण्यान जेजू चडशी येवंक जाय. देखून जेजू दिसांक तांकां ते कश्ट स्विकार करून तयार नासले जाल्ल्यान, पेद्रूक ह्या मिस्तर समजूंक ना जाल्ल्यान, जेजूच्या कश्टांचो अर्थ समजूंक ना जाल्ल्यान, मागण्या मारपा समजू दी म्हणल्या खातीर जेजू तांकां ताबोर पर्वताक मागण्याक व्हरता. आनी थंयसर आमी पळयता कितें जालें, मुकलें मागण्यार ते आसतना ताचें सारकें बदल्लें. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. मागण्यार ते आसतना सारकें बदल्लें. पळया कशें ते आयिल्ले, दूख काण घेवन आयिल्ले. जेजूच्याय काळजान दूख आशिल्ली, पूण जेजू मागणें करता आसतना जेजूचें मुखामळ परजळ्ळें, उजवाडा बरी धवें जालें. ताजें तोंड पळोवंक जायना ती तितलें सोबीत, तितलो परजळ. कित्याक थंयसर दैवीक स्पर्श. भावा भयणीनो आमी मस्त जाणां आमच्या जिवितांत आमकां थोड्यांनी म्हणच्यात कळ्ळें सायबा तूं एक ताजें चोंड केदाळें करपालें म्हणून. आमची करपाल्लीं तोंडां थोड्यांची, थोड्यांच्या जिवितांत तांकां संतोश म्हणलें भोगूंक शकतो ना. कित्याक म्हळ्यार देवाचो अनुभव नातल्या मनशाक हें असाध्य. कोण मनीस देवाच्या संगतपणांत आसा, कोण देवाचो खरो मोग करता, कोण देवाचे द्रढ पातयेता, कोण देवाक तो दैवीक स्पर्श रिलेशनशीप म्हणटा हांव, त्या समयात एक संबंद रिलेशनशीप आसा, तो मनीस कंडिसांनी देवाच्या स्वरुपान बदलता, ताचें मुखामळ परजळटा. वयर पळया एक गडीभर कितले लायट पेटल्यात पळया, कितलीं फॅनां घुंवतात. एक घडी हांव रॉबर्टाक सांगता स्विच ऑफ कर म्हळ्यार कालें जाता पुरा रावतात लायट ऑफ जातात काळोख पडटा. बाबा भयणीनो पळया ते करंट कनेक्शन आसा देखून करंट फ्लो जाता देखून ते पेटतात फॅनां घुंवतात थंड जाता उजवाड संतोश. बाबा भयणी तशेंच देवा थंय म्हजो संबंद देवा थंय म्हजो स्पर्श जर तर सुकता देवा थंय म्हजो touch. If you lose the touch of God in relationship with the God you will lose all your happiness. सगळें तूं वगडायताय. You cannot be happy. बिलकुल आमकां संतोश बरी जावंक जायना. देखून आमची तोंडां पार चलना. देखून आमच्या जिवितांत आमी संतोश भोगिना. आमी सदांच जिवितांत थोडे भितर रडोवंक अशी कितलीं जाणां आसात. आमकां रडोवंक मात्र गोत्तो आमकां संतोश भोगूंक गोत्तो ना. बाबा भयणीनो देवा थंय गेल्या शिवाय कितें कंडी साध्य ना. देखून पळया मागण्यार तें आसतना तांचें सारकें बदल्लें जिवीत बदल्लें. आनी हें पळोवन हें पळोवन थंयसर आनी एक आमी पळयता पेद्रू पळयता मोयजे आनी एलिया थंयसर जेजू लागीं उलोवन आसले. कितें उलोवन आसले बाबा भयणीन हो जावन तो संकेत मनशाक देवाचें उगडापण जाता. कोण मनीस देवाच्या संगतपणान आसा तसल्या मनशाक देवाचें उगडापण जाता म्हणलें देव हाचे मारी पात दाखोवन दिता. देव मनशां लागीं उलयता. God speaks to man when is in continual relationship with God. ते दैवीक संगतपणांत आसतना देव मनशा कडेन उलयता. देव तुजे कडेन उलयता. तुजे कडेन कोणी दुसऱ्या कडेन तुजे कडेन उलयता. तूं देवाच्या स्पर्शांत आसाय देवा कडेन निजाकी तो संबंद दवरताय. देव तुजे कडेन उलयता तुका मोगडापणां दिता तवळ तवळ क्रियेक ताजी खुशी कळयता. You will know wonders. दैवीक ती पळया उगडापणां जातात बाब भयणीनो मस्त जाणां कितलेशे जाणांक आमी पळयलां. देखून आज हें हांगासर देव कळीत करता. आनी हें पळोवन पेद्रू म्हणटा सोम्या आमी हांगासर रावया. एक तंबू मार 3 तंबू मारया आमी तुज्या संगता रावता. एक म्हजे एक केल्या आमी हांगात रावया. भाव भयणीनो हो संतोश आमकां हांगात आमी हांगात रावया. जेजूच्या संगतपणांत रावया. जेजूच्या स्पर्शांत रावया. तो दैवीक संतोश. बाबा भयणीनो आमी पळयता लोकाच्या वांजेलांत अध्याय 7 वाक्य लोक 7:37 आमी पळयता ती एक फातकी स्त्री जेजूच्या पांय सरशी येता रडटा आपल्या दुकांनी ताजे पांय भिजयता आनी सगळें पळया कितल्या अपुरबायेन तिजें पातक रडटा आनी जेजूचो मोग भोगता ती. इतलें सगळें करतना जेजू कांय तिका सांगना. जेजू तिका तिजे ते मोग दाखयता बोक्सांनी दिता आनी असलें बोक्सांनी भोगली ती स्त्री 11 पर्यंत जेजूच्या संगतपणांत रावता. मरी आमी म्हणटा मोरी मागदलेन 11 घडये पर्यंत जेजू सांगता रावली. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो तशेंच हांवें आमकां हें भोगाचें आमी हांगासर रावया. Let us stay with the Lord. Let's be in his company. Let's share our life with him. आमी ताच्या सांगता आमचें जिवीत वांटून घेवया. आमी ताच्या सांगता रावया. तसो अनुभव करया. आमी हांगासर रावया. बाबा भयणीनो आमचें जेजूचें सांगातपण आमचें जिवितांत आसा जाय. हांगा रावया म्हळ्यार ही गरजेन मात न्हय उडास दवरया. जा जेजूचें सांगातपण म्हज्या घरांत जेजूचें सांगातपण म्हज्या जिवितांत जेजूचें सांगातपण म्हज्या जिविताच्या मेटान मेळटा. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तर आमी सकड जेजूच्या सांगातपणाक येवया. एक घडी भोर आमी जेजूच्या सांगातपणाक आमी भोगया. आमी तें समर्पणाचें गीत गावया. जेजू कडेन उलोवया. आमी त्या गितां मारे पात जेजूचें मोग भोगया. ह्या घडये कितलो तो मोग आमचो सुमी करता. म्हज्या देवा सर सर्वेस्परा कृपेन तुजे सोबय म्हाका मोगान तुज्या पेटय म्हाका सर्गेच्या राया. म्हज्या देवा सर्वेस्परा कृपेन तुजे सोबय म्हाका मोगान तुज्या पेटय म्हाका सर्गेच्या राया. म्हज्या देवा सर्वेस्परा कृपेन तुजे सोबय म्हाका मोगान तुज्या पेटय म्हाका सर्गेच्या राया. बाबा भयणीनो, सोम्या मुखार आमी सगळो संवसार हाडया एगडी बोल जेजूक चडशी हाडया पवित्र सभे पासत मागया. बाबा भयणीनो, ताबर पर्वत कितलो अपूर्व असो जावंक पावलो ते शिसांक पेद्रो म्हणालो, स्वामी आमी हांगाच रावया. आज जेजूचें सांगातपण थंयसर हाजीरपण आसलें. आज सगळ्या पवित्र सभेंत जेजूचें हाजीरपण आसूं दी म्हण आमी मागया. बाबा भयणीनो, आज संवसार मनशाक पयस ओडटा, आज संवसार मनशा देवातान पयस ओडटा. हतल्या संवसाराक लागीं हाडूंक आमी सगळे पवित्र सभा ती आमकां एक दोंगोर. पवित्र सभेंत आमी सकट सांगता मेळटना जेजूच्या अजीरपणांत आमी जियेतना तो संतोश आमकां भोगोवंक मेळटा. आमच्या बाप साहेबा पासत मागया. आमच्या बाप साहेबान सगळ्या पवित्र सभे पासत मागोवंक सांगलां. येवच्या शुक्रारा आमी त्याच विशयांत हांगासर आराधन चलयतले. हांव पवित्र पवित्र सभे पासत सगळ्या पवित्र सभे पासत आमी मागत जाय. बाबा भयणीनो, आज पवित्र सभा जेजूचें अजीरपण, जिवंत जेजूचें अजीरपण सगळ्या संवसारांत कितलेश्या गांवांनी आज आमकां दैत्य वावर करूंक आज आमचे मिशनरी पाद्रा वावर करतात. आज आमच्या फिरगजेचो बाप हांगा तिमोती हांगासर आसा आमचे मदें, ताजे सांगता एक भाव हांगासर आयला, थंय त्या मिशनरी डेराडून थंयसर दैत्य वावर करतात. भाव भयणीनो, असल्या सगळे पवित्र सभेंत आज जायते मिशनरी वावर करनातात. दैव जेजूचें दैवी सांगातपण मनशां पावयतात. आज आमी सगळ्या पवित्र सभे बसून मागया. आमच्या याजकांनी, आमच्या बिस्पांनी, आमच्या दरी बाबा भयणींनी जिवंत जेजूचें अजीरपण आमच्या लोकांक मेळाशें करूंक निरंतर जेजूच्या संगतपणान ती आसूं दी. जेजूच्या पवित्र शक्तीन भरलेली ती जावं दी. पवित्रत्माचो अभिशेक तांकां मेळोवन दी. ह्या रुपांतराच्या घडितांत आमी पळयता तांचेर मळां धांपण पडलें, मळां तांचेर धांपून ह्या मोडाचेर मोडां तांचेर धांपलीं. बाबा भयणीनो, आज ही मोडां धांवन आतां पवित्रत्माचो अभिशेक सगळ्या पवित्र सभेचेर, सगळ्या याजकांचेर, बिस्पांचेर, धार्मिकांचेर आनी सगळ्या भावार्थांचेर मतो दैवी पवित्र अभिशेक जावं दी. आनी दैवी सांगातपणान आमी बरोवन सोम्याक ह्या सांगातपणान साक्ष दिवन ह्या संवसारांत ताच्या सांगातपणान जिवंक पवित्र सभेक त्या स्पिरितान बरोवन दी म्हणून आमी मागया. जेजूच्या नांवान बाबा ही मागणी करता तुका. सक्कड म्हणया, जेजूच्या नांवान बाबा ही मागणी करता तुका. मागया बाबा भयणीनो, कोवीड पिडा परत थर्ड वेव आरंभ जाला, आरंभ जाला. थर्ड वेव तिसरें वया ल्हारां म्हणले बरी आयला बाबा भयणीनो, आमच्या गांवाक येवन पावला. आज आत्तां थोड्या वेळा आदीं आमकां एक खबर आयली परत्यान विकेंड कर्फ्यू आसतलें. बहुशा आमकां दक्षीण कन्नडांत आमकां थोड्यांक पोरवांत आयताराचें मीस परत आसा की ना कोण ना, आसो संभव उणो. परत्यान आमकां इगर्जेचें भाग ना. बाबा भयणीनो, ह्या पिडे वरवीं पिडा विस्तारून आसा. लोकांच्या जिवनाक कुराड पडून आसा. जायते कडेन ह्या कोवीड पिडे वरवीं लोक कश्ट जाता. कितलेशे जाणांक काम कामाक वचूंक जायना. पयलेंच आमी सरोवन गेल्या. सलवणी वयर सलवणी, बऱ्या वयर बरकोटी, कश्टां वयर कश्ट आमचेर येवन आसात. देवा कडेन मागया सोमया आमची काकुळट कर. ह्या कोवीड पिडेंतलें आमकां सुटका दी. ह्या कोवीड पिडेंत आमकां राख. आमकां एक सोमया आमचें नीस दीस पडतें जिवीत तुज्या सांगतपणान तुज्या हाजीरपणान जिवंक आमकां फावो कर जेजो. आमच्या लोकांचे कश्ट हाळू कर जेजो. ह्या पिडेन तावन आमकां राख. ह्या पिडे वरवीं आमकां कोणाक आमच्या पिरगर्जेंत आमच्या भोंवतणी ही पिडा येवची नाका. सोमया आमकां तूं राख. तुज्या आमलीक रक्ताचो अभिशेक कर आनी आमकां सांबाळ व्हर जेजो. आमी मागया जेजो कडेन. राख तूं दर्या पोस तूं सोम्या तुज्या मांसान तुज्या रक्तान. सक्कड राख तूं सोम्या पोस तूं सोम्या तुज्या मांसान तुज्या रक्तान. बाबा भयणीनो मागया आमी सगळ्या मनशांनी देवा थंय येवच्या खातीर. आज कितलीशीं जाणां देवा तावन पयस गेल्यांत. संवसाराच्या आशेक लागून देवाचो तांणी तिरस्कार केला. खंयचे खंयचे सूख शिकोवणेक लागून सोमया तावन ती पयस गेल्यान. कितलीशीं जाणां आज संवसारी जिविताच्या चिखलांत बुडोवन आसात. देव नाका, मागणें नाका, कुमसार नाका, मीस नाका, तेर्स नाका, साक्रामेंत नाका. असल्या परिस्थितींत वेतेस आसात. आमकां जाय फकत संवसार, पयशे, आस्त, बुदीक, मोबायलां. आज हेंच आमचो देव जाला. सोमया ह्या मनशां पाटी हाड. ताबोर पर्वताक येवन दी सोमया. येवकारीस म्हळ्यार ह्या ताबोर पर्वताक येवन दी आमचो लोक तुज्या पांयां तडी येवन दी जेजू. तुज्या मोगाच्या अणभवान पेद्रून म्हणलीं उतरां सोमया आमी हांगाच रावया. सोमया आमी हांगाच रावया. पेद्रूक भोगलें कित्याक ताच्या तो मोगाचो अणभव ताणें जोडलो. सोमया कोण सगळीं पयस गेल्या आनी तुज्या मोगांत हांव तांकां लागीं हाड आनी तुज्या मोगान जेजू तांकां तुजें तें एकवटाय. तुजे लागीं धांवून येता सोदून तुजो आसरो. निराशी जावचो ना सोम्या ना कोण म्हाका दुसरो. तुजे लागीं धांवून येता सोदून तुजो आसरो. निराशी जावचो ना सोम्या ना कोण म्हाका दुसरो. सर्व पिडेशिल्या आसल्या कश्टांतल्यान जेजू भेटोवया. मागया तांचे खातीर. सोम्या कितलीशीं जाणां कश्टांत आसात. कितलेशे जाणांक आमचें मागणें गरज आसा. आयकनातल्यो पिडा ह्या दिसांनी मनशांक येवन आसात. तरणाटी भुरगीं हेचे पोरस एक तरणाटो चलो ट्युमर पिड्यान मेलो. कितलीशीं जाणां आज संवसारां मरणाचे रिस्केर आसा सोम्या आस्पत्र्यांनी. कितलेश्या घरांनी पयशे ना तांचे वखदा खातीर कश्ट येतात. लाखां लाखांनी दुडू वखदा खातीर कश्टचें पडटा. सोम्या काकुळट कर. कोण सकड्या पिडे पाली जाल्यार तांकां राखून उर जेजू. तूं आत्मीक वयस. तुवें कितल्या जाणांक सोम्या गूण केलें. 30 आनी 8 वर्सां पिडांतल्या की गूण केलें तुवें. सोम्या तुवें कुशे वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूं जाता म्हळें कोटकारांनी. तुवें ताका नितळ केलोय. आज आमी तांचें सांगता जेजू. तुजे कडेन आमी सांगता. सोम्या कश्टांतले बदलून तुका जातात म्हळें ताबोर पर्वताचेर तुवें दाखयलें जेजू. त्या पिडेस्तांक धैर्य दिलें तुवें. हर एकल्या तूं आदार जालो सोम्या. कितलीशीं जाणां पिडेस्तांक कश्टांतल्या अनभरांतल्या आर्थीक संकश्टांत सापडलेल्या जेजू तुका आमी भेटयता. तांचें दूख तुज्या पांयां तडी दवरता जेजू. आपड जेजू तांकां गूण कर, बरें कर, सुटका दी सोम्या. तांचे सगळ्यांचे कश्ट तुज्या पांयां तडी समर्पिता. गूण कर जेजू, गूण कर जेजू, सर पिडेस्तांक तूं गूण कर जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, सर पिडेस्तांक तूं गुण कर जेजू. बाबा भयणीनो, तुमचे सगळ्यांचे इरादे हांव आतां जेजू मुखार दवरता. जायत्यांनी हांगा तर तेसांवां धाडल्या ती तेसांवां जेजू मुखार दवरतना ह्या आराधनांत बग घेवची तुमी सगळीं आनी तुमचे कुटाम कोणाचे सगळे इरादे आसा सगळे हाचे सांगात हांव मेळयता. तुमी भेटोवन दिया मागा जेजू कडेन. अरे एकल्याच्या तुमच्या इराद्यां बसत जेजू सगळें बदलता. कश्टांतलें सुखान जेजू बदलूंक साध्य जाता. उजवाड तुमच्या घरान येतलो मागा. हर एक तेसांव हांव जेजू भेटयतना तुमी मागा तुमचे खातीर, तांचे खातीर मागा. जेजू खंडीत जावन तुजो परजळ आमचेर घालतलो. सोम्या जेजू ही तेसांव हांव तुका भेटयता जेजू लोकांचे कश्ट भंय दवरता हांव लुवीस सोम्या वरत्या पेंगटा दोकीन वळवळटा आनी ताजी ती पेंगटा तो गूण जावंक आनी ताजी पतीन जेसिंता हिची शुगर नॉर्मल जावंक जेजू तुज्या लागीं मागता. ताका आपड सोम्या. सोम्या जेजू पक्षी गिरता जयसन आनी दुलसीन हांकां जेजू ती तांचे कश्ट तुजे मुखार दवरतात. तांकां एक रांदयची यार आसा हो थंयसर जायत्यो आडखळी तांकां येतच आसात. एक बरो यार करून थंयसर सोडिनात जेजू तांचेर काकुळट कर आनी आडखळी पयस कर तांच्या दिसपडतो ग्रास तांकां मेळशें कर. सोम्या एक भयण तांच्या घरांत समाधान ना, तिचो पूत स्टडी ना, तो बरो जावंक आनी घरांत समाधान मेळूं तुजे लागीं मागता जेजू आशिर्वाद घाल. सोम्या पजीर तावन अनिल दिसोजा हाणें आपणाच्या घराचें काम धरलां. सोम्या तें सगळें बऱ्या तरान पंताक पावय म्हूण तुजे लागीं सोम्या काकुळट मागता. ताजी काकुळट कर. बचपेतावन सारेश सोम्या हर एक कोटी तुजेर विश्वास दवर मागता. काजार जावन इतलीं वर्सां जाली एक भुरग्याचें देणें तूं खंडीत जावन पावो करतलें म्हणल्यार आनी ताजें घराचें काम ताणें पोरूस आरंभ केलां. तें काम बऱ्या तरान पंताक पावन जेजू ताका आदार दी. गोंयांत हांव नासुनता आपल्या भावाक मेनीन ताचें सोम्या बिजनेस बंद आसा तें उक्तें जावंक बऱ्या तरान चलोवंक सोम्या तुजी तुजी काकूट मागता. तिच्या पुताक दुबाय आसच्या पुताक कामांत इन्क्रिमेंट मेळोवंक आनी तेजें धरलें काम बऱ्या तरान पंताक पावोवंक सोम्या आसून मागता. तिजी काकूट तिच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. बीजे तावन एकल्याने बरें काम मेळो मागलें जेजू तें काम तुवें फावो केलें. तुका अर्गां दिता अर्गां आनी उगलाप तुका सोम्यान जेजू आनी तें काम परमनंट जावंक ती मागता. परमनंट जायशें कर तांचेर आशिर्वाद घाल. तांच्या पुताक आनी धुवेक एक बरी सिरीक मेळो सोम्या तुज्या लागीं मागता ती सिरीक फावो कर तांकां. तशेंच ह्या दिसांनी तिका नर्वस प्रॉब्लम स्टार्ट जाला. एक नर्वस प्रॉब्लमाचें जैत व्हरूंक आनी बरी जावंक ताजें तांव सुटकाला पळय. गोंयांत हांव अगस्टीन म्हणलो भाव जेजू आपल्या कादारी जिवितांत एका भुरग्याच्या देण्या पासून तुजे लागीं मागता. अगस्टिनाची काकुळट कर. गोंयांत हांव मेलका म्हणलो भाव विशेष रितीन जेजू तुजे विशेष एक आशिर्वाद मागता. काय विशेष इराद्या खातीर जेजू मेलकामाचेर आशिर्वाद घाल. एक विधव भयण तिचो जांवय मस्त तिका दोसता मत उजवडावंक ताची आनी तिका समाधान मेळून जेजू ती मागता. सोम्या तिचेर आशिर्वाद घाल. सैनी अनिशा म्हणली एक भयण जेजू मानसी पिडेत बरी जावन ती तिच्या कुटुंबाची मागतात. त्या भयणीक बरें कर. कोट्टार तो एक भयण जेजू आपणा मस्त भें दिसता घरांत कितें आवाज येतात म्हणलें आनी कितें असल्या पिडेक ती बरी जाल्या. सोम्या ती मस्त कश्टार आसा समाधान ना मानसीक तरान ती कश्ट आसा. जेजू तिका बरें कर आनी तिका सुटका दी. पुत्तर जावन अक्षका अक्षता म्हळी भयण जेजू आपल्या बापाय पासत मागता. मस्त कुंकले येता कितलें वखद केलें रे गूण जायना जेजू ताका बरो कर ताची कुंकली गूण कर. कुंदापूर शोभा म्हळी भयण जेजू आपल्या घराचें काम धरलां सर पयस ती आड पयशांचे अडचणी पयस कर काम पोंताक पावंक तिच्या पतीक बरी भलायकी आनी पुताचेर आशिर्वाद मागता. जेजू तांचेर बेसांव घाल. दुबाय तावन जेजू अनिता म्हणली भयण आपली दो अंजलिका ताका तकलेंत कितें प्रॉब्लम आसा म्हण तांकां डाक्टरान बरो स्कॅनिंग आसा हें डायग्नोसीस बरें आतां स्कॅनिंग जावन बरो रिपोर्ट येवन कांय प्रॉब्लम नाशें ल्हानशा भुरग्याक राख जेजू. अनिशा म्हणटी भयण तिची सैरीक निगण जावच्या खातीर आनी तिच्या घराचें काम धरलें पोता पावच्या खातीर तुज्या लागीं मागता जेजू तांचेर आशिर्वाद घाल. आयडा साल्डाना म्हणली भयण जेजू स्लीप डिस्क जावन जेजू मस्त दुखीन वळवळटा तिका आपूण गूण कर जेजू तिका बरें कर. सोम्या हाडीन बाळ कारवारची हाडीन बाळ तावन नित्य रोमन फेर्नांडीस जेजू आपल्या सासू मांयक गॅस्ट्रीक आनी हार्ट प्रॉब्लम आसा मस्त कश्टान आसात ती गूण जावच्या पसून मागतात जेजू तांचेर आशिर्वाद घाल तिका बरें कर. आलिविया म्हणले भुरगें जेजू 11 वर्सांचे आपल्या बापायचे बापाय खातीर मागता बापायक टेन्शन तें सुटका दी आनी मेळोवंक घातले पयशे मेळून रीण परीक जावन एक समाधान बरें काम करून जिवंक फावो कर म्हण मागता तांची काकुळट कर. डियोन म्हणलो 12 वर्सांचो भुरगो जेजू मस्त भियेता 6 वर्सांच्या प्रायतान वखद चलो आसा तरी आनीक बरो जावन एक बरी बरो जावन समजून येवंक वाचूंक बरोवंक जावन तेच्या कुटुंबाची मागतात ह्या भुरग्याचेर आशिर्वाद घाल. एकल्याचो रिपोर्ट जावं नॉर्मल येवंक मागलो जेजू हो रिपोर्ट नॉर्मल आयला तुवें तें बरो दिल्ल्या पसून हरगा दितात हरगा आनी हो गुलाब तुका सुम्यान जेसू. वलेन्सियाचे कुटाम सुम्यान जेजू निरंतर तुज्या मागण्या तुका भेटोवन दितात तांची बरायकी हरणे आनी पायस गूण जावं तशेंच फ्रेड्रीक म्हळ्यार बाब किडनी स्टोना पोरतो मस्त कश्टलो जेजू ह्या पिडेत हांव ताका सुटका दी आनी तशेंच तांच्या पुताक काम मेळ्ळां बरो सांबाळ ताका मेळोवंक आनी कुटुंबाक समाधान मेळोवंक मागता जेजू आशिर्वाद घाल. आयवन आनी रिटा सल्डाना हांकां भुरग्याचेर देणें लाभय सोमया. सायप्रात एका भयणीचो पांय दुखून जावंक मागता जेजू तिच्या पांयाचेर आशिर्वाद घाल. बोनेर आयरीन बाय आपल्या कुटुंबांत जायते सोम्या मागलें तिणें सर तिणें मागलें पावो केला हांवें तुवें ह्या पासून जेजू तुका अर्गां दितात अर्गां आनी उगलाप तुका सोम्यान जेजू तिची सर इरादे तुवें सोम्या पावो केल्ल्या पासून तूं एनबर म्हणल्यार भावाक जेजू कॅन्सर पिडा तुजी ट्रिटमेंट सक्सेस जावन बेगीन ह्या कॅन्सर पिडेत हांव सुटका दिवंक मेळाचें कर. बंदेल तावन एक भयण आपल्याक दोगांय दुवांनी परिक्षेंत बरें बरोवन फलितांश जोडून हें बरें काम मेळोवंक ती मागता ह्या आवयचें मागणें आयक जेजू. बंदेल तावन एक भयण आपल्या कामा कडेन फावो तो सांबाळ मेळोवंक वतलो मेळिल्ल्या खातीर जेजू अर्गां दिता अर्गां आनी उगलाप तुका सुम्यान जेजू. युके तावन झिना म्हणली भयणीक बरी सिरीक म्या मेळोवं दी म्हूण तुजे कडेन मागता बरी सिरीक तुका फावो कर. बॅप्टिस्ट रोड्रिगास म्हणलो भाव कोवीड पिडेन क्रिटिकल कंडिशनार आसा सोम्या बॅप्टिस्टाचेर तुजो हात दवरया कोवीड पिडेत ताका राख सोम्या तुज्या कुटुंबाची म्हाका मागू मागतात. काटी पडला अनिल डिसोजा म्हणल्यार भावाक एक सर्जरीचा सुमार 20 लाख रुपये खर्च आसा सोम्या एक सर्जरी सक्सेस जावन ताणें बरो जावंक आनी प्रत्येक तरान एक ऑपरेशन गरजचो दुडू बऱ्या मनशाच्या मन मनशां तावन ताका मेळो सोम्या पव कर. लान्सी रेगो म्हणलें भावाचें पोरूस ऑपरेशन जालें कुलशे कर सोम्या ताका बरो कर आनी की क्रिटिकल कंडिशनार तो आसा सोम्या ह्या क्रिटिकल कंडिशन ताका भायर हाडी बरो कर. दुबाय मेलवीन म्हणलो भाव जेजू कोवीड पेडेन कश्टून आसा तो बरो जावन ताच्या कुटुंबाची मागतात मेलविनाचेर आशिर्वाद कोवीड पेडेन तो ताका राख. काटे पडला एक भक्ती जेजू स्कीन एलर्जी तावन गूण जावच्या पसून तुजे लागीं मागता. एन्सन म्हणल्यार एका भुरग्यान बरें करून शिकोवन बऱ्या फुडारापान तुज्या आवय मागता सुम्याचेर आशिर्वाद घाल. सुम्या वी आर टी मेल्लो म्हणल्यार 3 वर्सांचें भुरगें गूण जावंक सुम्या तेज्या आवय बापूय तुज्या लागीं मागतात सुम्या प्रत्येक आशिर्वाद घाल. बापूय जीवन आनी प्रिता ह्या भुरग्या पासून मागून आसा तांच्या भुरग्याची काकुळट कर. बंटवाळतान बियोला रोड्रिगस आपलो अंकल रोशन ते रोशन पाय ताका बरें काम मेळोवंक मागता सोम्या एक बरें काम ताका फावो कर. टिना म्हणली एक भयण आपल्या जल्मा दिसा आशिर्वाद मागता सोम्या आज आमचो उपाध्यक्ष मानेस्त दीपक डिसोजा आपलो जल्म दिवस आचरण करता ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल जेजू बरें भलायकी ताका लाभय. आयच्या ह्या आराधनाचे दानी जेजू फुलां दान दिल्ले तशेंच ह्या आराधनाचे दानी हर एका शुक्रारच्या आराधनाक दान दिवचें आमकां कुमो करचें हर एकल्याच्या दानीचेर आशिर्वाद घाल जेजू. डिवायन वटी मालाक तशेंच ताजे सिबंदी तशेंच ताचे कुटाम संगीत आनी विडियो दिवचे आमचे दोगी भाव आनी तशेंच धर्म भयणी हांगासर आनी हांगा कुमो करतले हांगासर ऑल्टर डेकोरेशन ते कुमो करतले तांचेर आशिर्वाद घाल जेजू. आज हांगासरांतले आदर आसता सर्वांचेर आशिर्वाद घाल सोम्या जेजू. आज ही सगळी मागणी तुज्या लागीं आमी भेटोवन दिता सोम्या आमी दिंबेर पडोवन ही तुका भेटयना आमच्या हात उबारया. देवाची स्तुती करया. Hallelujah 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 hallelujah. स्वामी तुझे मागणे तुका भेटता जेजो हर एक नाथ आमचे घर तुजे मुखार जेजो तुजे देवीक सगळं जेजो वाडय. स्वामी तुवें कुशे वेल्यार नितळ करून जाता म्हणलो बाबार तुजेजो आमी उतारता सगळ्यां बरें कर की कर की रात जेजो आमकां देर कर जेजो कोण कर तुज्या आमलेक रक्त अभिषेक जावन दी तुज्या आमलेक रक्त सोडय जेजो हर एकला ह्या कश्टांतले दुखांतले गतींतले बेजारांतले सोडय जेजो. Lord come and heal us, Lord. You touch our hearts and our bodies and our souls, Jesus. Let your power come and heal. And Lord, your holy blood cover us and redeem us from all this. Give us your health and happiness, Lord Jesus. Bless us. Hallelujah, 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 hallelujah. येत्या वोडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करुया पुर्विल्ल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदार्या सलवून वेच्या अस्कत विश्व्या पावाडताचें बळ दिव्या जशें बापाय तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा ससना ससना एका ताळ्यान अर्सिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावाडता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा, सक्रामेंत काल तुज्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सडवणेचे फळ सदांच आमचे ते आमी बोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां देन फावो कर, जो जेतान राज करताय ससनाचे ससनाक. आमेन. ದೇವಾ ನೀನೊಮ್ಮೆ ಮುಟ್ಟಿದರೆ ಸಾಕು ನನ್ನ ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವು. ದೇವಾ ನೀನೊಮ್ಮೆ ಮುಟ್ಟಿದರೆ ಸಾಕು ನನ್ನ ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವು ನನ್ನ ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವು.